ज्यो पॉलिसी आहा तेचेरूच तो टार्गेट करतलो किंवा तुमी जे कितें करूंक सोदता ताजेर. सो हांव इलिगॅलिटीजाच्या अगेन्स्ट आसा आनी इलिगॅलिटीज cannot take us anywhere, can do only two things. One is run down जे गोंयकार आमचे लिगल धंदे चलयता तांचे धंदे बंद जातात आनी दुसरें म्हणल्यार इलिगलान सरकाराक येणावळ सोडून दी, ते इलिगल कितें करता आनी कितें करना तुमकांय खबर आसा. तातूंत शेवटी ट्युरिस्ट येतात, तो वॉटर स्पोर्ट्साच्या माध्यमांतल्यान बॅड एक्सपिरियन्स घेवन वता, फ्लिसींग बाकीचे सगळे जे जाता आनी परत I come back to that space where our local Goans, whatever they try, because of this illegal touts which have nothing to do with Goa, are fleecing at the cost of Goa. म्हणजे सादें सांगपाचें म्हणल्यार एक बनाना रायड नाल्यार एक खंयची एक पॅरासेलिंग घेतली जाल्यार मोर दॅन 50%, 800 रुपयाची 400 रुपया, 450 रुपया वता त्या टावटाक. त्या बाबड्या गोंयकार जो सगळे इन्वेस्ट केल्ले आसता ताका मेळटा 300, 350 रुपया. जगभर जेन्ना डिजिटल आयला आनी ऑनलायन मेळटा, ऑनलायन ऑफलायन आनी बाकीचे सगळे पळयतात वेवस्था, जाल्यार आज थोडी खंयची change, change is always first not taken properly because it's a change. Daily हांव समज एकूच तरेचें कितें करता, म्हाका वेगळेंच करपाक लायलें, चेंज आसता आनी ती साहजीक आसा. पूण त्या चेंजाक जेन्ना सरकार म्हणटा आमी रावल्या तुका हेल्प करपाक, तेन्ना I think I am for very clear thing की रेग्युलेट करुया, सारकें करुया, बरें करुया आनी टुरिझम इंडस्ट्रींतल्या सगळ्या स्टेक होल्डर जे आमचे गोंयकार आसा तांकां फुड्या फुडाराक तांकां बरो धंदो चलचो म्हणून आमची एक ल्हानसो काम जे आमी करता to help them put the things together. पण मायकल म्हणटा की कलंगूटान काय इलिगलिटी ना म्हणून. Michael is my colleague, so let us not get Michael Rohan, Michael Rohan, Michael Rohan करपाची गरज ना. आमी इश्यू आसा, इश्यू आसा सिस्टमाचो where things need improvement, which I have spoken about, and if they need improvement, it is for the betterment of the whole thing. ताजेर म्हाका दिसता चर्चा करून काय फायदा ना. ते मायकल रोहन, मायकल रोहन करच्या पेक्षा विशय जो आसा ताजेर हँडल करुया आनी बरें करुया. So action will be taken on that PI? Action will be taken on I that don't know. PI? I'm not aware. That's But what- That you have to ask the home department. That you have to ask the home department. Department is not capable, sir. CM विचारा म्हाका, सीएम सांगता म्हाका. वेन्झी कितें? म्हणजे वेगळंच ते जोडले त्यांचे. तांचे कितें कोलवाचे थोडे ऑपरेटर आसात who have been running shops, तांचो agreement I think has been over in 2015-16, पूण then they been still occupying with request की ज्या पर्यंत तुमी डेमोलिश करना तितले पर्यंत आमकां चलोवनी म्हणून. सो तितले तांणी ते फीस पे करूं नाशिल्ले, so they had come with a request की बाबा कोविडा वेळार तरी आमचे ते आसा ते नोटीस धाडले ते आमकां वेव ऑफ करा म्हणून. रिप्रेझेंटेशन तांणी आजूच म्हाका दिलां हाडून. We will study that matter and whatever help we can give our people there which are genuine cases, we will help them. तुमी टावट्स म्हणटा पळय, टावट्स आहा तांकां कोण पॉलिटिकल लिडरांचे बी बॅकअप आहा काय हे अशें दिसता तुमकां? ते आमी इतलें क्लिनिंग करून ते आमी control आमी जायना. क्लिन्सिंग चालू केलें आनी क्लिन्सिंग चालू करतले. जशें क्लिन्सिंग करता तशें तुका कळटलें कोण आसा आनी कोण ना तें. Sir, but you are firm note that in the Calangute the prostitution is happening and drugs. See, let us not keep repeating the same things. No, you are I not. Think I have spoken today. Let us today focus on two areas of subjects which I have discussed in the assembly. One is on water sports, second is on the shack. So, given the thing that there is no question of somebody outside coming and running any of our businesses, whether in a black suit or a white suit.